Sorvespora ekleos devan, sasna sasna noman tukan. Sorvespora ekleos devan, sasna sasna noman tukan. Tumbo vorto, tumbo dvedar, tuci moima, sogleak facta, tumbo vorto, tumbo dvedar, tuci moima, sogleak facta. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. Antukai Dieu. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे ही सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, सर्वेस्पर आमचो एकलोच देव, ताका सासनाच्या सासना नोमान. आनीक होच देव आमची जाप आयकता. आमी कितलीं वायट जावं, पूण हे आमच्या उल्याची जाप देवाच्या कानार पडटाच. हेंच ओळखून घेवंक आमकां आयच्या दिसा सर्वेस्पर उलो मारता. असलीच कृपा ह्या पवित्र मिसान आमकां जण एकल्याक मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्य हांव चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांनी भोगता. आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकळूत कर, सोम्या काकळूत कर. क्रिस्ता काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर. सोम्या काकळूत कर. सोम्या काकळूत कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. ह्या पवित्र मिसान आमी मागता जुआंव आल्मेदा हाच्या ओतम्या पासत. तेच परी आमी मागता आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या सुपुल्ल्या भुरग्याक आपलो दुसरो वाडदीस मनयतलो रायनर क्रास्टो आनी ताच्या आवय बापायचेर आमी आशिर्वाद मागता. तेच परी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या वालेरियोनो नोरोना, मिलाग्रीस बॉजीस, केविन मिरांदा, आयवी फेर्नांडीस हांचे पासत आमी मागता. हे वेळार आमी मागता गंभीर पिडेंत आसलोल्या लॉरेटा दियेश ह्या आमचे भयणी पासत तिकाय देवान ओपेकोणेचो हात लावूंक आमी ह्या मिसांत खतखत्यान मागता. तेच परी आमी बरी भलायकी मागता मार्ता सन्स हाका आनीक क्रास्टो फेर्नांडीस हांकां आमी भलायकी मागता. हे वेळार आमी मागता जोकी पेरेरा हे आमच्या भावा पासत स्विडन डायस हेवूय आमच्या भावाक पेकोवणी आमी मागता. मोगाड बापा, तुज्या एकल्याच पुता वरवीं तुवें आमकां नवी रचना केल्यान. काकडूतून तुवें आमची सरवण केले देखून आतां आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आनी तुज्या पुताच्या येण्या वरवीं सर्व आमच्या आदल्या खोटेपणांतली आमकां नितळ कर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोफोनियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप.
कोलपतल्या बोश्टवलोल्या जुलूम दितल्या शाराक कोनिश्टाय येता तें केन्नाच आपोवण्याक कान दिनासलें चूक दाखयल्यार मानून घेनासलें सर्वेस्पराचेर ताणें केन्नाच विस्वास ठेवूंक ना आपल्या देवासोशी तें केन्नाच लागीं सरूंक ना होय सगल्यांनी सर्वेस्पराच्या मानाक उलो मारच्याक आनी एकाच जुवा खाल ताची सेवा करच्याक हांव पोरजांक नितळ ओंठ दितलों इथिओपियाच्या नोदयांचे कांटां फुडें पर्यान म्हजे पुजारी म्हाका देणी हाडटले तो दीस पावतोच म्हजेर आड केल्ल्या वायट कोन्याची लॉस तुका भोगची ना कित्याक तुजे मोदल्या गोरविश्टांक हांव काडून उडयतलों आनी म्हज्या पवित्र पर्वतार तूं गोरवान चलची नाय तुजे मोदें हांव दवरतलों एक ल्हानवीक आनी खालती पोरजा आनी इज्रायलान उरल्यां तीं सर्वेस्पराच्या नांवाचेर विस्वास दवरतलीं तीं कांय वायट करची नात फोटी मारची नात तांच्या तोंडांत लोबाडी जीब मेलची ना कोणाचीच भिरांत नासतना तीं चोरवाक वेतलीं आनी विसव घेतलीं देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब जावं दी दोळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनीक एकदां म्हणुया दोळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली सगल्या वेळार सर्वेस्पराक दिन वाजतलो ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली सर्वेस्परा सवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा सगळीं म्हणुया दोळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली ताचे दोळे लावन रावात तुमी संतोशान मुरगोडटल्यात तकली पोंदाक घालूंक तुमकां कदींच पडचें ना आनी दोळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगल्या आकांतांतलो ताका निवारलो सगळीं म्हणुया दोळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली उद्गार Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. ए सोम्या काळाव करी नाकाय तुजे पोरजेची पातकां बोगोस Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. सर्वेस्पोर तुमची सवें आसूं तुमचेय सवे आसूं माथेवा पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या मुखेल याज्ञिकांक आनी लोकांच्या वडिलांक जेजून म्हळें तुमकां कितें दिसता कोण एक मनशाक दोग पूत आसले ताणें पयल्या चडशीं येवन म्हळें पुता वच आनी म्हज्या दाकाच्या मोड्यांत वावर कर पुतान म्हळें ना वेचना पूण उपरांत ताणें मन बदल्लें आनी तो गेलो मागीर बापायन दुसऱ्या चडशीं वचून तशेंच सांगलें पूण ताणें पोर्तिपालोन म्हळें वेता सायबा पूण गेलो ना ह्या दोगां भितर कोणें बापायची खुशी केली ताणें म्हळें पयल्यान
जेजून तांकां सांगलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, 2 व्हडसुदार आनी नायकिणी तुमच्या आदीं स्वर्गा राज्यांत वेतात. कित्याक जुवावान नितीची वाट शिकोवंक तुमचे सरशी तो आयलो आनी तुमी ताका सोत मानूंक ना. पूण 2 व्हडसुदारांनी आनी नायकिणींनी ताका सोत मानलो तें पळोवन तरी ताका सोत मानूंक तुमचें मन मागीर पर्यान बदल्लें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकाडणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भणी भावनो, सर्वेस्पर देव सगळ्यांची आमची जाप वो सगळ्यांचो उलो तो आयकता. जायते पावट आमची सोबार भाव भयणां म्हणटात, देव म्हजें मागणें आयकोचो ना कित्याक हांव दोळडिरो. देव म्हजें मागणें आयकोचो ना कित्याक हांव ताचे मुखार रावूंक म्हाका फावना. दुबाविरेत आमच्या सोम्याच्या देवा मुखार आमकां मुखार रावूंक आमकां कोणाकूच फावना. तरूय पूण आमच्या देवा मुखार आमची मागणी वेतात आनीक हाचो जबाब आमकां आयच्या जबाबान मेळटा. 30 आनी 33 स्तोत्रांत आमकां हीं उतरां मेळटात. दोळदिल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. जरी तर वायट नश्टो मनीस दोळडिरो मनीस सर्वेस्पराक उलो मारता आनी सर्वेस्पर जाप दिता जाल्यार आमकां देव आयकोचो ना काय? दुबाविरीत आयकतलो. ताचेर आमी बावाड धरची गरज. हे खातीर जायते पावट आमच्या जिवितान सैतान भितर सरता आनी म्हणटा, तूं दोळदिरो, तूं वायट, तुजी जाप सर्वेस्पर आयकोचो ना. आनी हे भाशेन आमी ह्या सर्वेस्परा सरशीं वचूंक, ह्या देवा सरशीं वचूंक, आमचो उलो ताच्या कानार घालूंक आमी चुकता आनीक आमची जाप बंद जायसो सैतान करता. ताका उलो तुमी मारी नाकात, तो तुमचें आयकोचो ना अशेंय म्हणटा. पूण हें स्तोत्र आयचें देवाचें उतर आमकां होच जबाब दिता, तुमी उलो मारात, तुमचें देव आयकतलो. आनी माथेवाच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा 7व्या आवेस्वरान 7वे वडीन, मागात तुमकां मेळटलें, दारार मारात तुमकां दार उगडटलें. हीच उतरां म्हजी न्हय पूण जेजू क्रिस्ताची. हें आमी वळखुया. आमचें तोंड पळोवन जेजू आमकां इनाम दितलो अशें न्हय, पूण आमचें काळीज पळोवन. आमच्या जिवितान जें कितें वायट आसा तें दुबाविरेत आमी काडूंक जाय. आमी दोळडिरीं आसा तीं बरीं जावंक जाय. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू असलोच जबाब आमकां दिता. नायकिणी आनीक वायटोवी मनशां सर्गीच्या राज्यान भितर सरतलीं कित्याक तांणी आपलें मन बदल्लें. आनी आमच्याय जिवितान आमी आमचें मन बदलुया. आमच्या जिवितान जें वायट आसा तें उमटून काडुया आनी तेन्नाच आमकां सर्गीच्या राज्यान आमच्या भाव भयणाच्या जिवितान आमकां एक जबाब मेळटलो, एक आमकां उलो मेळटलो आनीक सगळीं म्हजीं भुरगीं हें देव आमकां दाखोड करतलो. हेंच ओळखून घेवंक ह्या आयच्या पवित्र मिसान आमकां जण एकल्याक कृपा मागुया अशें जावं. गायन घेवया काल्वाराचो योद. Kalvaraco jod, onon bapa, vedicer porod, atasata. Tu sos mogal put, tobe doita, taka ek vortan, igros mata. Mogal papa, doyal nodren, ibetoni, manuntunge, ibe
पेटवणी मानून तुगे म्हज्या भयणी भावनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. दयाळ बापा, खालत्या काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय ही भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर्व गरजांनी काकडुतीन तूं आमकां आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं, तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय इबादाव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटलें. उतरां मोडत्या मोगान आंकवार मारयेन ताका सांबाळलो. जुवावान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोलीं ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावून वाखाणणेची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेश्वर तूं, सर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गुटपोर गोठुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यून बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरून दिता
आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिश्पतो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूटकोर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूटकोर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगडा, म्हज्या काळजांत तूं आयलाय, ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत तुका वाखाणटा. ह्या आसण्या वरवीं आमी तुका उलो मारूंक तूं आमकां कुरपेन भरताय. होच उलो सदांच तुका आमी मारूंक, निराशी जायनासतना आमी तुका उलो मारूंक, आनी तूं आमची बोब आयकताय, आमचो ताळो आयकताय, हें वळखूंक आमकां कुरपा दिताय. हे तुजे कुरपे पासत वाखाणटा तुका जेजू. असलीच कुरपा आमची भाव भयणां अंतरेकता जांकां तुका शेवूंक मेळना. हे वेळार ह्या आमच्या भाव भयणांक ओत्मीक दर्शन, स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर, आनी तुका शेवल्ल्या परी जेजू आमच्या भाव भयणांक भोगूं दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पसणाक तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या गुटान वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचें जाणवायेन मोल करूंक आनी सर्गीच्या देण्याक लोबडूंक आमकां शिकय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. साक्रामेंतान रावलोल्या मोगाचे जेजू, उलपाय आमची काळजां भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासना. तूच आमचो देव, तूच आमचो सोमी. आमची जाप, आमचो उलो आयकूंक ह्या उड्या रुपान हाजीर आसाय. तूं आमचो देव, आमची जाप, आमचो उलो आयकताय. देखून आमी तुजे मुखार सोरपोटून तुका नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, नमस्कार आमी तुका करता. आमचें काळीज तुका उबारता. आमकां तूं सांगात करताय, तुजे कुरपेन आमकां भरताय. सगळे तुज्या बरेपणा पासत तुका वाखाणटा. जेजू मोगाडा, पिडेंतली तुवें आमकां निवारली. आमकां तूं सांगात करीत आसाय. आमच्या जिवितान काडोकी कुपां आसा ती तुवें पयसायली. आमच्या कुटुंबाक तुवें शांतीन भरली. सगळ्या तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका वाखाणटा. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जेजू, नमस्कार तुका करता, वाखाणणी तुका दिता. आयच्या दिसा जोल्म मनयतल्या पासत रायनर क्रास्टो ह्या सुपुल्ल्या भुरग्याचेर, ताच्या आवय बापायचेर तुजो आशिर्वाद घाल. वालेरियनो नोरोना ह्याय तुज्या पुताक आशिर्वादान भर.
Milagris Borges, Kevin Miranda, Ivy Fernandez, ही सगळीं आयच्या दिसा वाडदीस मनयतात तांचे पासत जेजू तुका दिन वाचता. ह्या वेळार आमी जेजू तुजे मुखार सोरपटून मागता. लॉरेटा दियेश, हे तुजे दुवे पासत हे गंभीर पिडेंत ती आसा. तुजे उमोडीक रगत वारोवन तिका धुवून काड. जेजू मोगाडा, हे वेळार आमी बरी भलायकी मागता. मार्ता, सन्स, इका, तेच बरी आमी पुर्ती भलायकी दी म्हूण मागता. जोकी पेरेरा ह्या तुज्या पुताक, स्वीडन डायस, हेर आमच्या भाव भयणांनी तांणी आपणा पासत मागूंक लायला, तांचे पासत ह्याय कुटुंबाचो पिडेस्तांचो जेजू उगडास करता. तांकां वेगवेगळ्या प्रश्नांतले सोडय आनी तूं सोडयतलो म्हूण आमी जेजू जाणाव. तूंच आमचो जिवो देव. सगळ्या तुज्या बरेपणा पासत, सगळ्या तुज्या आशिर्वादा पासत तूं आमकां दितलोच हें सोत मानून तुजी तुस्त आमी गायत हांव जेजू. जिव्या देवा वाकणटा सगळ्या काळजान दिन वाचता. जिव्या देवाक वाकणटा सगळ्या काळजान दिन वाचता. जिव्या देवा तुका वाकणटाव ह्या आमचे बर्थडेचे पवित्र सभे खातीर. तुका दिन वाचताव सगळ्या आमच्या बर्थडेच्या भाव भयणां पासत. ह्या दिसांनी नातालांची जी कार्यावळ आसा, कुमसारा, मिसाची मांदावळ, सगळी ओत्मीक जी आमची तयारी चलता जेजू तुज्या हातान घालता. आनीक हे तयारेंतल्यान आमचे पोरजेक बरेपणां येवंक आमी तुजोच आदार मागता जेजू. तुज्या आदारा विरेत आमच्यान कांयच करूंक जायना. होच तुजो आदार मागून आमी तुजी तुस्त गायता. जिव्या देवाक वाकणटा सगळ्या काळजान दिन वाचता. जिव्या देवाक वाकणटा सगळ्या काळजान दिन वाचता. जिव्या देवा ह्या वेळार उबारता तुका दर एक भाव भयणां वेगवेगळे पिडेन वळवळटलीं. तुज्या उमोडीक रगत ह्या भाव भयणांचेर शिवराय. तुज्या उमोडीक रगतान आमच्या भाव भयणांक पेखय. उबारता आमच्या बर्थडेच्या वाठारांतलीं भाव भयणां वेगवेगळे पिडेंत वळवळटलीं. आख्या संवसाराक पिडेंत वळवळटल्यांचेर, दुखेस्त आसलोल्यांचेर, प्रश्नांनी बुडलेल्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल जेजू. हे वेळार उबारता तुका कोविड-19 पिडेंत वळवळटलो संवसार. दर एका पिडेस्ताक तुजें दर्शन दी, परतून भलायकी दी. ही पिडाय संवसारांतली नपयत कर जेजू तुजे पदवे वरवीं. तुज्या रोगता वरवीं जेजू हो संवसार पेखय. हे वेळार उबारता आमचे बोर्देचो वाठार, आमचे गोंयचें राज, भारत आमचो देश, अमेरिकेचो देश, कॅनडा, ब्राझील, रशिया, UK, फ्रांस, इटालिया, स्पेन, जर्मनी, आफ्रिका, मोजांबीक, गाल्फ, आख्या संवसाराचेर जेजू तुज्या उमोडीक रगत शिवराय. आनी ह्या तुज्या रोगता वरवीं हो संवसार पेखय जेजू. जेजू तुज्याच हातान आमचो जीव प्राण घालता. तूच आमचो आसरो हें आमी वळखून घेता. आनी तुजेरूच पात येवन जेजू आमची पावलां मारता. ह्या संवसाराक तुज्याच ह्या उमोडीक रोगतान धुवन काड म्हूण आमी मागता. तुज्या हातान
तुझे विणे ना शांती ना बोरगोसो तुझ्या हातान जीव प्राण बसो तूच मोसो आसरो जिणे मोजे तुझे विणे ना शांती ना बोरगोसो Jesu tu móg żywo obróciły taco daru tu odmiaco kubur sorboneco Jesu tu móg żywo obróciły taco daru tu odmiaco kubur sorboneco ओगेपणान आमची मागणी जेजूक उबारुया जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें अगणीत काकूतीच्या देवा आखी रचणेचो तूं अप्रमीत मोग करताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडींत कश्टवतल्या पासत आमची तुका मागणी उबारता ही पिडा निरंतराक येवंक तुजो आशिर्वाद हे पिडेन दोगतल्यांक पिडेस्तांक इलाज तांकां पेकोवणी दिवंक वावुरतल्या दोतोरांक नर्सींक हेर वावुरप्यांक सुरक्षा मनाची शांती हे पिडेचेर जीं वखदां आयल्यान ती पोरजेक बेगीनूच पावोशी कर देवा आनी जे सोद अपूर्ण आसा ते तुज्याच बोडान संपूर्ण करूंक आदार दी हे पिडेक लागून जायती बूक पडल्या बेकारी वाडल्या लोकांचे धंदे सोंपल्यात लोक रिणांनी आसा असलेंय सगळें जेजू दोयाड काड जावं उत्पन्न कर आनी जीं दोयाड जाता तांकां तुज्या आशिर्वादान बोर आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता आमच्या घरांनी रावन सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून मास्क घालून हें वळखूंक आमकां तुजी कृपा तुजो उजवाड तुजो आशिर्वाद दी जेजू आमेन Mm-hmm.